बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तां कर्मिलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज तावनो आम्ही लितुर्जिक वर्साचो सादो काळ सुरू करता. तुमका कळीत असचे प्रमाणे लितुर्जिक वर्स आद्वेंताच्या काळात सुरू जाता. ताचे उपरांत क्रिसमसाचो काळ, ताचे उपरांत थोडे हप्ते सादो काळ, त्या उपरांत करेजमाचो काळ, प्राचिताचो काळ आणि ताचे उपरांत पास्काचो काळ. काल आम्ही पास्काचो काळ संपयलो आणि मुखले हप्ते जावन आसात साद्या काळाचे, ऑर्डिनरी टाइम ऑफ द लिटर्जिकल इयर. पेंतेकोस्ताच्या परबेमुखांतर पास्काचो काळ सोंपता. पेंतेकोस्ताच्या दिसा आम्ही इगर्जमातेच्या जल्माची परब संभ्रमता. पवित्र आत्म्याचे येणे आणि इगर्जमातेच्या जल्माची परब. त्या उपरांतल्या सोमारा म्हळ्यार आईच्या दिसा मोरी पवित्र सभेची माता, ब्लेसेड वर्जिन मेरी मदर ऑफ द चर्च, हे स्मरण आम्ही करता. पहिले हे स्मरण नातरले, पापा फ्रांसिसान हे स्मरण स्थापलेले जावन आसा, ते आज आम्ही संभ्रमता. सो या फेस्ताक लक्ती जाल्ले प्रत्येक वाचप वांजेल आम्ही वाचया आणि ताचे वयर नियाळ करया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, 19 अध्याय, वळी 25 तावन 30 आणि 4 पर्यंत. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफसाची पोतीन मोरी आणि मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बोगलेक उबी आसली. आपले आवयक आणि तिचे बोगलेन असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागी म्हणे, स्त्रिये, पळे, हो तुझो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुझी आवय. उपरांत ते घडयेत हांवन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वोंटाक धरलें. जेजून तो शिरको साकतच म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागावन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावच्याक तांचे पाय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सोवें कुर्सार जोडुल्ल्याचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पाय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पाय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो,
आज आमी एक स्मरण आचरण करते आसा. मोरी पवित्र सभेची माता, मेरी मदर ऑफ द चर्च. ह्या विशयंत तुमकां कितल्या जाणांक कळीत आसा तें हांव नेना. कित्याक म्हळ्यार हें एक नोवेन्स फेस्त, एक नोवेन्स आचरण, एक नोवेन्स स्मरण पयलें नातल्लें. नोवेन्स म्हळ्यार कितलें नवें? हें स्मरण आयचे दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ताच्या उपरांतल्या सोमारा आचरण करीचे म्हणून पापा फ्रांसिसान 2018 इसवेच्या मार्चाच्या 3 तारखेर एक आदेश दिल्लो आसा. तर हें फेस्त सुरू जाल्लें 2018 उपरांत, त्या वर्साच्या पेंतेकोस्ताच्या सोमारा दीस. पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र सभेच्या जल्माची परब आनी त्या उपरांतल्या सोमारा मोरी पवित्र सभेची माता म्हणलें स्मरण करीचें म्हणून पापा फ्रांसिसान दिल्लो आदेश जावन आसा. आनी त्या आदेशाक लागून आज आमी हें स्मरण करते आसा. ती पयली गजाल. दुसरें, एक आवय भुरग्याक ताच्या वाडावळींत एक विशेष पात्र घेता. आनी त्या भुरग्याच्या सर्वतोमुख ऑल राउंड डेव्हलपमेंट जायशें ती आवय पळयता. एक भुरगें रडोवन दी, एक भुरगें रागार जावं दी, एक भुरगें संतोशान आसूं दी, एक भुरगें दुखांत आसूं दी, ह्या हर एका बोगणांनी एक आवय त्या भुरग्याक आपणाक लागीं धरता. केन्ना एक आवय आनी भुरगें आमी पळयता, ल्हानशें भुरगें प्रत्येक जावन तें भुरगें सडावत जावन आवयच्या फासलेंत आसता वा आवयच्या त्या एका कुडीच्या बांदांत आसता. कुडीक लागूनच आसता. कित्याक म्हळ्यार एक आवय त्या भुरग्याक आपणा सांगाता दवरचे मुखांतर भुरग्याक न्हय मात्र मोग, न्हय मात्र आपणाच्या कुडीची उब सडीत करून त्या भुरग्याक रक्षण दिता. पूण एका ल्हानशा भुरग्याक सर्व संगती विशयी जाणवाय आसना. भुरगें वाडटा वाडटा खंयचें बरें, खंयचें वायट, खंयचें गोड, खंयचें कोडू, खंयचें आमशें, खंयचें तिखशें समजून घेता. त्या देखून ल्हान आसतना भुरग्याक ही जाणवाय नातिल्ल्या वेळार आवयचें मार्गदर्शन, आवयचें रक्षण बारीच गरजेचें. आनी त्या देखून आवय 24/7 ह्या भुरग्याक आपणाच्या सांगाता दवरता. आनी भुरग्याक खंयचें बरें आनी खंयचें पाड म्हूण कळीत नातिल्ल्या वेळार भुरग्याक बरेंच दिवचें थंय ह्या आवय आपणाचो वेळ, त्याग सकत खर्चिता. पण एका पुलिसान, एका बॉडीगार्डान एका भुरग्याक दिवच्या रक्षणाच्या की एका आवयन भुरग्याक दिवच्या रक्षणेंत जायतो फरक आसा.
ह्या दिसांनी आमच्यो आवय कामाक वेतात आनी तेन्ना कितें करतात, आपणाच्या भुरग्याक आयाच्या हातान दिवन वेतात. आवय एक आया त्या भुरग्याक बऱ्यान पळयता जावंक पुरो, ना म्हूण हांव सांगना, पूण कितलें बऱ्यान पळयल्यार आवयचो मोग आनी आयाचो मोग हाचे मदें जायतो फरक आसा, जायतो फरक आसा. कित्याक आवयचो तो नीज मोग. ना म्हूण सांगना, थोड्या संदर्भांनी आवय आया जावंक पुरो आनी आया आवय जावंक पुरो तांणी दिवच्या मोगान. पूण सट्टाव आवयचो मोग तो आवयचो मोग, आयाची जतन आयाची जतन. आनी अशें आज आमी मोरी पवित्र सभेची माता म्हणटना ह्या मोरयेतावन असलें एक रक्षण, असलो एक मोग, असली एक जतन आमी जोडूंक शकता. कालच्या दिसा आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त संभ्रमलें, पेंतेकोस्ताची परब. आनी आमकां कळीत आसा, पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र सभा जल्माक आयली, बर्थडे ऑफ द चर्च कालच्या दिसा. आनी ह्या पवित्र सभेची वडील मोरी जावन आसा. आमी आतां वांजलांत आयकून घेतलेले प्रमाणे जेजून आपणाचें लास्ट वील मोरच्या पयलें वील बरोवन दवरतात. न्ही कोणाची आस्त कोणाक, कोण कितले पयशे कोणाक, हें सगळें. जेजू खुर्सार उमकळतना आपणाच्या आवयक, जेजू लागीं दुसरी खंयचीच आस्त नातल्ली, ताचे लागीं आसली एकच आस्त ती आवय. आनी ती आस्त त्या आवयक जुवांक दिता. आनी जुवांव कोण थंय, आम्हा सर्वांचो एक प्रतिनिधी. आनी जुवांक मोरयेचो पोसको पूत जावन दिता. कित्याक जुवांक जेजू उपरांतले कश्ट संकश्ट सोसूंक एक आदार दिवचे तसली एक व्यक्ती जाय आसली. आनी खंडीत जावन मोरयेच्या की दुसरी व्यक्ती थंयसर नातल्ली. कित्याक म्हळ्यार मोरी जेजूची पयली शिस, फर्स्ट डिसायपल ऑफ जीजस. त्या 12 अपोस्तलांच्या की पयलें येता मोरी. आनी ही मोरी जुवांक जेजूची शिकोवण कशें जिवोवचें, जेजूचो पाटलाव लागशिल्ल्यान कसो करचो म्हणून शिकोवच्यांत ती पयलें स्थान घेता. आनी अशें मुगाळ भवन आनी भयणो, जुवांव मोरयेक आपणाच्या घरा आपोवन व्हरचे मुखांत्र असलें एक मार्गदर्शन, असलें एक धैर्य तो मोरयेतावन जोडून घेता. तर आज आमी हें स्मरण करता आसतना कितें शिकया? पयल्यान पयलें कशें एक संवसारी आवय आपणाच्या भुरग्याक रक्षण दिवचें तें, मार्गदर्शन दिवचें तें, जायतो वेळ आनी सखत खर्चिता, तशें आमकां एक आसा आवय सर्गींची. आनी आमकां पातकाच्या सर्व सांकळेंतलें सुटोवच्याक, पातकाच्या वडण्यांतलें राखच्याक मोरी आसा. तिची ससाय आमी सोदली जाल्यार, तिच्या पावलांनी आमी चल्ल्या जाल्यार ती मोरी केदीकच आमचो हात सोडची ना. पयलें. दुसरें, कशें जुवांवन आयच्या वांजेलान आमी समजल्ले प्रमाणे मोरयेक आपणाच्या घरा आपोवन व्हेलें की, तशें आमी आमच्या घरांनी मोरयेक दवरूंक जाय.
मोरयेक दवरूंक जाय म्हळ्यार मोरयेचे एक इमास हाडून दवरचें म्हूण न्ही, वा मोरयेचें एक पायनल हाडून दवरचें म्हूण न्ही. मोरी आमच्या घरांनी सदांच आसूं. मोरयेचें हाजीरपणू आमी सदांच आमच्या घरांनी दवरूंक जाय. खंडीत जावन चर्चाचें भक्तीपण आमी आदारूंक जाय. पूण चडीत करून मोरयेन सांगलेलें एक उतर आसा. पवित्र पुस्तकांत तिणें खंयचोय आदेश दिल्लो ना. बगार तिणें दिल्लो आदेश एकच, तो कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तें तुमी करा. खंय सांगलें? काना शेरान मोरयेन सांगलें उतर. आनी जेजून कितें सांगलां तें पाळचें तें करचें तें मोरी आमकां आदार. जर मोरी आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आसा जाल्यार जेजून कितें सांगलां तें चलचें तें आमकां कश्ट जावचें ना. कित्याक एक आवय आपणाच्या भुरग्याक कशें शिकयता. आमकां कळीत आसा, एक भुरगें उलोवंक शिकचें जाल्यार, जेवंक शिकचें जाल्यार, वा मागणें करूंक शिकयचें जाल्यार खरी एक आवयन शिकयची. आनी तशेंच मोरी आमच्या घरांनी, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार ती खरी एक संगत आमकां शिकयतली. आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां ती साध्य जातली. त्या देखून मोरी न्ही मात्र पवित्र सभेची माता, आमच्या कुटुंबाची माता, आमच्या वैयक्तीक जिविताची माता, आमच्या घराण्याची माता ती जावं दी. आनी अशें तिच्या आश्रयकाल चलची आमी. खंडीत जावन न्ही मात्र मोरयेचीं खरीं भुरगीं जावन वाडटली हांव, बगार जेजूची बापाचीं खरीं भुरगीं जावन वाडटली हांव. तर अशें जिवंक तीच मोरी आमकां आदार दिवं दी. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हांव म्हजे दोळे उबान पर्वताक पळयता, थंय तावन न्ही जाल्यार म्हाका आदार खंयचो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पाय आदलोंक निसरोंक दिना जावं. तुजो राखणो तो केदींच न्हिदचो ना. इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना जेम ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पोर तुका राखता, तुका आपले सावळेन दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा. देखून दिसाचें तुका वोत लागचें ना, तशेंच रातचें सान्नें तुजेर पडचें ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका निवारतलो. तुजो प्राण तो राखून व्हरतलो. सर तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळटलो. आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रसन्न कुमार, सिस्टर कॅन्डिडा, दोगांय कर्मिलीत, आईडा डिसोजा पुणे तावन, श्वेता पिरेरा कुवेट तावन, रतीश क्लॉड फर्नांडिस संजय नगर बेंगलोर तावन, जॅस्मिन सोजा कानापूर बेळगाम तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर, तुमच्या तेसावाचेर आमी मागता. तशेंच
देवदीन जोसेफिन मेरी डिसोजा हिसो जल्म असो उडास आज आमी काडटाव. सर्वेस पोर देव तिका. तशेंच ग्रेसी लुईस अंधेरी मुंबय हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आनी एक नवो हप्तो तशेंच लितुर्जीक वर्साचो सादो काळ हांव मागतां. भोव न्हू भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसाव आनी येदळूच हाका पेज स्पॉन्सराक विचारन आमकां फोनां केल्लीं आसात, मेसेज केल्ली आसात केदळ आमी नांवां दिवयेत म्हणून. वेगीनच्याक तुमी ती नांवां दिवची. म्हज्या नंबराक तुमी ती नांवां, डेट्स आनी तुमचो एड्रेस धाडचो आनी त्या उपरांत पेमेंटा विशयी हांव तुमकां कळयतलो. जल्म दिसाच्या उगडासाक कुटुंबान देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून जुबलेव पयलो कुमगार बावतिस्मो असले संदर्भ उडास दवरून तुमी हे पेज स्पॉन्सर करी येता. तुमी केल्ल्या पेज स्पॉन्सर लेकार आमी तुमकां ते बायबल डायरी धाडून दिता. कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत अशें 3 भासांनी आमी ते डायरी छापता. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.